बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसु प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 20 तारीख, संध्याकाळच्या 26व्या हप्त्याचो शुक्रार. सा अँड्रू किम, पॉल चोंग आणि संगाती या रक्त साक्ष्यांचो उडास वा स्मरण आज आम्ही करता. तर आता आयच्या नियाळाक देवाचे उतर वाचया आणि नियाळ करून प्रयत्न करूया. सांग लुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आणि देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट करीत शहरान शहर म्हणले आणि हळ्ळेन हळ्ळी पयण करून गेलो. 12 जण शिस ताचे सांगत असले. देवसराच्या उपद्रातावन सोडयल्ल्यो आणि पिडेशिड्यांतल्यो गुण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगत आसल्यो. 7 देवसरातावन सुडका जोडल्ली मगदलाची मरिया, कुजा नावाच्या हेरोदेच्या कारभाऱ्याची बायल जुवान, सुजान्ना आणि हेर साबार जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूचो आणि ताच्या शिसाचो गरजो सुदारसिताली. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त मोगाच्या भावनांनी बनिनो, जेजूचो काल पुरुष प्रधान काल जावन आसलो. म्हळ्यार त्या काळार दादल्यांक मात्र सार्वजनीक जिवितांत अवकाश आसलो. देखून वांजेलांती जेजूचे शिस, फारिजेव आणि शास्त्री, हेरोद असे जायते दादल्यांची नावां चड आसात. स्त्रियो बारी उणे आसात. आणि जेजूचे शिसी 12 जण दादलेच जावन आसले. आणि थोडे भोवटी जेजूक फारिजेवांनी आणि शास्त्र्यांनी स्त्रिये सांगता बरसन उलयल्ल्याक ताचेर फिर्याद मांडली आसा. वो ह्या बिचारीचो इश्ट म्हणून आणि फाटक्यांचो इश्ट म्हणून. तरी देवाचे मिसावांत सक्तांकी पात्र आसा. देव सक्तांकी अवकाश दिता. मनशा समाज तशी जावंक पुरो, पूण देव तसो न्ही. देव कोणाचोय बेपारो करना, कोणाचोय पक्षपात करना. आणि जेजूनी ताच्या कालाच्या की मुखार वचून चिंतप वाटोवन ताच्या जिवितांत तें दिसलें. ताकाय जायत्यो इश्टिण्यो आसल्यो जावंक पुरो. मार्ता, मेरी, मरी, मगदलाची मरी, सामारियाची स्त्रियो, ह्यो सगळ्या सांगता तो बरसून जियेलो. आणि वेगवेगळ्या रितीन ह्या स्त्रियांनी देवाच्या राजा खातीर तांचो वावर केलो आणि तांचें योगदान दिलें. आणि आयचो वांजेल एक मोठो वांजेल थोड्या स्त्रियांचें योगदान आणि ह्यो स्त्रियो कशे देवाची आणि जेजूची सुवार्ता आणि परगोट करूंक सहकार केलो ह्या विशयान थोडी नांवां स्त्रियांची लुकाचो वांजेल दिता. आणि लुकाचो वांजेलाक स्त्रियांचो वांजेल म्हणूनय उलयल्लें आसा. जायत्यो स्त्रियांची नांवां लूक दिता. दुसऱ्या वांजेलांत तितली आमकां वाचूंक मेळना. आणि आयच्या वांजेलांत आमी वाचता जायत्यो स्त्रियो जेजूचो पाटलाव केलो म्हणून आयचो वांजेल सांगता. आणि त्यो स्त्रियो तांच्या पिडेंत गुण जाल्ल्यो, देवसराच्या उपद्रातावन भायर आयिल्ल्यो, सुटका मेळिल्ल्यो, जावंक करो मगदलाची मरिया आणि कुजा नावाच्या हेरोदेच्या कारभाऱ्याची बायल. म्हळ्यार हेरोदेचो कारभारी एक व्हडलो मनीस, एक अधिकारी.
ताची बायल सयत जेजूचो फाटलाव करनासलो. ताचें नांव जुआना, सुझान्ना आनी हेर जाणां जावंक पुरो ती ग्रेस्तां जावन आसली. तांचे कडेन इल्लो दुडू आहलो, पयशे आसलो आनी ती सगळी तो दुडू आनी पयशे जेजूच्या सुवार्थेच्या कामाक ती उपयोग आनी विनियोग करताली. आनी खंय पुरा गरज आसा आपणाचो सहकार दिवंक, आपणाची सेवा दिवंक तांणी भरपूर सहकार दिलो म्हणून आयचो वांजेल सांगता. आनी जो आमच्या वांजेलांत आमी वाचता, मार्ता आनी मोरी लाजराची भयण्यो ही जेजूक ताच्या सुवार्थेंत आनी ताच्या मिसांव वावरांत जायतो कुमक तांणी केल्लो. आनी जेजूकी बरें जेवण ती करून वाडटाली. अशें हर एक मनशान, हर एक व्यक्तीन लिंग भेदभाव नासतना, वयर दुडू आसली नासतना सगळ्यांनी सुवार्थेच्या कामांत आपणाचें योगदान दिवयेत म्हणून आयचो वांजेल आमकां सांगता. आनी आमच्या जिवितांनी आमी कितेंय काम करता जावंक पुरो, व्हडलें जावंक पुरो, ल्हान जावंक पुरो, आमचे कडेन दुडू आसूंक पुरो ना जावंक पुरो, आमच्याच रितीन देवाच्या कामाक थोडी सेवा आमी दिवयेत. आमच्याच बोवारी, आमच्याच पिरगजेंत, आमच्याच वाड्यांत कितें म्हजें तें आसा तें हांवें वांटून गेल्ल्या वरवीं हांवें देवाची सेवा करियेत. आमी देवाची सेवा करची जाल्यार आमी ग्रेस्त मनीस जायचे, तालेंतवंत जायचे, वा शिकपी जायचे, बुदवंत जायचे अशें कांय गरज ना. शिस जेजूचे तांकां व्हडलें शिकप नासलें आनी ते मस्त लिपाकचे मनीस जावन आसले, पूण तांणी संवसारभर वचून त्या जेजूची सुवार्ता पसार केली. तशेंच ह्यो स्त्रियो त्या पुरुश प्रधान काळारी धैर्यान जेजू सांगात रावल्यो आनी जेजूक जाय जाल्ली कुमक तांणी दिलें. तशें आमच्या जिवितांत देवाच्या सेवेक जें कितें म्हजें तावन करूंक जाता धैर्यान करया. आमकां सगळ्यांक देवान आपयला विविध रितीन, जावंक बरो काजारी जिवितान, कुटुंबाच्या जिवितान, याजकी जिवितान, धर्मीक जिवितान, हर एकल्यांक ताजें ताजें आपोवणें आसा आनी त्या आपोवण्यांत देवाचें राज आमी प्रगट करियेत. मगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. मगळा बापा, तूं हर एकल्याक विंचताय, आपयताय आनी तुजें मिसांव दिताय. आनी हे मिसांव वळखून आमच्याच रितीन त्या मिसावाक आमचें योगदान दिवंक आमकां कृपा दी. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक पळया. हांव उडतच तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. हांव उडतच तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. अपुर्बाय न्हय गे. जर सकाळीं उठलेंच आमी देवाचें दर्शन घेता, दर्शन घेवचें जाल्यार इगर्जेक वचचें म्हणना, म्हळ्यार हांगासर आमी देवाच्या हाजरे मुखार येता. कशें येवचें? मागण्या मुखांतर. देवाचो उडास काडचो, दीस दिल्ले खातीर ताका दिन वाचचें, सांगतच तो दीस, त्या दिसाची कामां ताका समर्पूची. अशें केलें जाल्यार तो दीस आमकां दादोशी जातलो. त्या दिसाची सर्व कामां यशस्वी जातली. तर असल्या कार्याक देवच्यो एक निचेव घेवन हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. हांव उडतस तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. हांव उडटस तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. कान दी सर्वेस्परा नितिवंतच्या उल्याक, ची दिवन आयक हांव मारतां ती बोब. उगड तुझे कान मुझे विनवणेक, म्हज्या वोंटाचेर ना कसलेंच कपटपण. हांव उडटस तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. आबळे हांव तुका उलो मारतां, तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका खाण दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी विचित्र कार्यां, दुस्मानातावन फोडून तुजो आसरो सोदतेल्यांक. तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. हांव उडटस तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. तुज्या पाकटाचे सावळेंत म्हाका लिपोवन धर. हांव जाल्यार नितिवंतपणान चलोवन तुजी मुखामोळ देखतलो. हे दुर्गतींतलो उडतस
तुझें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. हांव उठतेस तुझें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. मैमू बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. नियाळ दिला मनदीक बाप विजय डिकॉस्ट हानी तुमचे नावें तांकां देव बरें करूं म्हणटना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर नितेश रोड्रिगस कर्मिलीत, दिनेश लिओ मस्कुरेनस बेंगलोर टाउन, जोशुआ रियाद टाउन, लिओन रोड्रिगस मलाड मुंबई टाउन, ट्रेसिटा मचादो सागर शिमोगा टाउन, इग्नेशिया क्रास्ता पेर्ने टाउन, जोसेफिन डिसोजा सिर्सी टाउन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगतच देवादेन स्टेफानी अंद्रादे चेंबूर मुंबई टाउन आनी रोशन फेरावो पेरवाय टाउन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.